Kambajua MLA Rajesh Faldesai today said that he would see that guilty were not spared as far as those who were involved in the Banastari accident issue. Almost three people had lost their lives in a major accident which had taken place near Banastaran Bridge on Sunday night. This is what Rajesh Faldesai had to say. जीव गेले एक्सिडेंटान कितले सिरियसली पळयताय की बाबा कोणेन केला ताका सारके खास जावपा जाय ना आतां ऑलरेडी ताका अरेस्ट केला कळ्ळें न्हू आनी तेजेर जाता तितले बेगीन आनी मोठी कारवाई करपाची आसा कांय टेंशन घेवपाचें ना कारण आमच्या मतदारसंघांनी बरी मनशां ती कळ्ळें न्हू तरी आमी आतां सीएमा कडेन डिस्कस केला हांवें आनी तेजेर हांव परतय उलयतलो मागीर कळ्ळें न्हू परतय उलयतलो पूण जाता तितले बेगीन ताका कटरान म्हणजे सगळ्यांनी ताका बरी सजा मेळोंक जाय सामकी जाता तितली कडक सजा ताका मेळपाची गरज आसा अशें करून मनशाचो जीव वचप एक कांयच हें नासतना म्हणून आनी तेजे फॅमिलीचेर कितें पडटलें तें पळय तूं हय अशें आयकलां की अशें म्हणटा की कोण म्हणटा की दोल्ला एका दुसऱ्याच आसले अशें कितें चालू इन्वेस्टिगेशन चालू आसा टोटल इन्वेस्टिगेशन चालू आसा जे जे पळय तितून इनवॉल्वमेंट आसा तांकां सगळ्यांक हें पडटलें त्रास जावंकूच जाय तांकां आनी तांकां अरेस्ट जातले सगळ्यांक नाजाल्यार चलयता आनी इजिली सोडटा अशें बाबा तुमी तशें जावचें ना जें कितें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा पळय तें इन्वेस्टिगेशन जातलें आनी जे जे तितून फॉल्टी आसा पळय तांकां सगळ्यांक अरेस्ट करतले आनी तेजेर जाता तितली कडक कारवाई करपाचो आमचो डिमांड आसतलो कारण हांवें ऑलरेडी आतां आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन बी हांव उलयलां भितर आनी तेजेर हांव इशू काडटलो तो असेंब्लीनूय काडटलो ओके okay.